Psalm chapter 40 verse 17. हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सरेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सडवंदार, म्हज्या देवा कळव करिनाका. Daniel chapter 3. नेबुकदनेझर रायान भांगाराची एक मूर्ती करयली. ती 60 हात उंच आणि 6 हात रुंद आसली. ताणे ती बाबिलोनाच्या प्रांताच्या दुराच्या मैदानार उबारली. जो कोण धरणीर सरपडून आराधन करिना ताका तक्षण जलत्या उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तुवें बाबिलोनाच्या प्रांत्यान कारभारी नेमलेले तोडे जुदे म्हणजे श्रद्धक, मेशक आनी अबिदेगनो राया हे मनीस तुझी पर्वा करिनात. ते तुझ्या देवाची सेवा करिनात आणि तुवें उबारलेल्या भांगाराच्या मूर्तीचे आराधन करिनात. आता तित्तुरेच्या, पिरलोकेच्या, किन्नारेच्या, सारंगीचो, विण्याचो, सनायचो आणि इतर सगळ्या वजांत्रोचो आवाज ऐकल्या तेदना धरणीर सरपडून हांवें उबारलेल्या मूर्तीचे आराधन करूंक तुम्ही तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुम्ही तिचे आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जलत्या उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतले निवारूंक जाय? आम्ही सेवा करता तो आमचो देव जलत्या उज्याच्या आकट्यांतले आनी तुझ्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारूं. पूण तो निवारण जायत जाल्यार राया हे तूं जाणा जा. आम्ही तुझ्या देवाची सेवा करची ना आणि तुवें उबारलेल्या त्या मूर्तीची पुजा करची ना. ही उतरां आयकून नेबुकदनेझराक श्रद्धक, मेशक आनी अबिदेगनो तांचो इतलो राग आयलो की ताचो चेहरो बदललो. ते आकटे सदां तापयतले त्या 7 पावटी चड तापोवंक ताणें लायले. रायाकडे आज्ञेक लागून आकटे इतले चड तापयले की दग दितात उज्यान श्रद्धक, मेशक आनी अबिदेगनो तांकां उबारून व्हरतल्या मानायाचे भस्म केले. पूण श्रद्धक, मेशक, अबिदेगनो ते गी मनीस बांदून आसून जलत्या उज्याच्या आकट्यांत पडले. ते दिसा गितां गायत सरेस्पराची स्तुती करीत उज्यामध्ये भोवूंक लागले. आजारिया उज्यामध्ये उबो आसलो आनी तांचे प्रार्थना केले. सरेस्पर आमच्या पूर्वजाच्या देवा, तू सदैव आनी महिमा तुका फावो. महिमेवन तुझे नाव सदां सर्वदा. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सुफोळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हरी एक जी पोटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराचे सेवकाचे सुभाग, म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिव्याने भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भोवत्या केल्यार पावस दितलो आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सरेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांचो सरेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाल.